पोवीत कुर्साचे कुर्वे निवार आमका आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतली बापाचे पुताचे आनी पोवीत आत्म्यांचे नवीन आमेन। सोत मानतां देवा सोत पोदवेदार बापाक सोर्गार आनी पृथ्वीच्या रोचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक तांच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्यांक तो पोवीत आत्म्या वरवीं गर्भ सांबावलो अंकवार मारेताय जल्मलो पोंत पिलाता काल ताणें कोस सोसले ताका कुर्सा जोडलो तो मेलो आनी ताका निकी पिलो तो मेल्ल्या मोदें देंवलो आनी तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो सोर्गा चोडलो सोर पदवेदार देवा बापायच्या उजव्याक बसला तुय तां जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसबी करूंक येतलो। सोत मानता पोवीत आत्म्या कातोलीक पोवीत सोबे भोक्तांचो एकतार पादकांचें भोगसणे कुडीचें जिवणपण सासणाचें जिवीत आमेन। आमच्या बापा सोर्गींच्या तुजें नांव पोवीत जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कोशी सोर्गा जाता तोशी संवसारांत जावं आमचो दिसपोटो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बोक्षितां तशें आमची पादकां भोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार आमेन। आमी मागतांव आमचे पाप सायब फ्रांसीस ताचे बोरे भलायकेक आनी ताच्या इंतेसांवां। नमान मोरे कृपेन भरलोले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा ओस्तोऱ्या मोदें तूं सदो आनी सदो तुजे कुशीचें फोर जेसू। भाग्यवंती मोरे देवाचे माये आमा पाप्यां खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मोरणाच्या वेळार आमेन। आमी मागता आमच्या इगोर्ज माते पोवीत संस्काराक वाटिकन शार दिवायन रेतीर मंदिराच्या सुरक्षा खातीर। नमान मोरे कृपेन भरलोले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा ओस्तोऱ्या मोदें तूं सदो आनी सदो तुजे कुशीचें फोर जेसू। भाग्यवंती मोरे देवाचे माये आमा पाप्यां खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मोरणाच्या वेळार आमेन। आमी मागतांव आमचे कार्डिनल सायबांक भिस्म सायबांक यात्नीक बावांक आनी माद्री बोयनांक तांकां देवान राखूंक आनी तांच्या बोरे भलायके। नमान मोरे कृपेन भरलोले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा ओस्तोऱ्या मोदें तूं सदो आनी सदो तुजे कुशीचें फोर जेसू। भाग्यवंती मोरे देवाचे माये आमा पाप्यां खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मोरणाच्या वेळार आमेन। मोयमा बापा मोयमा पुता मोयमा पोवीत आत्म्या आदी आता आनी सदा सदांकाल आमेन। संतसाचे मिस्टेर पयलो मिस्टेर आज बोडव्या गाब्रियलान आंकवार मोरये खबर दिली देवाचो पूत तिच्या कुसुरान येतलो म्हूण आनी पवीत आत्म्याचे कृपेन ती गर्भेस जाली। आमच्या बापा स्वर्गीच्या
तुझे नाव पवित जाओ, तुझे रास आमका यो, तुझी कोशी स्वर्गा जाता तोशी संसारान जाओ, आमचो दिसपोटो ग्रास आयज आमका दी, आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बोक्षितां, तोशे आमची पातकां बोगोस, आनी आमका ताळणेंत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमका निवार, आमेन। आमी मागतां देव दूत आमका भेटूंक। नमान मोरे कृपेन भरलोले सर्वस्व तुजे ताय आसा, ओस्तोऱ्या मदे तूं सदो आनी सदो तुजे कुशीचे फळ जेसू। भाग्यवंती मोरे देवाचे माये, आमा पाप्यां खाती विनोती कोर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार, आमेन। आमी मागतां माये कोर गे आमकां तुजे बाळ। नमान मोरे कृपेन भरलोले सर्वस्व तुजे ताय आसा, ओस्तोऱ्या मदे तूं सदो आनी सदो तुजे कुशीचे फळ जेसू। भाग्यवंती मोरे देवाचे माये, आमा पाप्यां खाती विनोती कोर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार, आमेन। आमी मागतां निदोन दामतोच दोळे, कसले विघ्न येत तोर पोडे। नमान मोरे कृपेन भरलोले सर्वस्व तुजे ताय आसा, ओस्तोऱ्या मदे तूं सदो आनी सदो तुजे कुशीचे फळ जेसू। भाग्यवंती मोरे देवाचे माये, आमा पाप्यां खाती विनोती कोर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार, आमेन। आमी मागतां सकाळींची जाग सातोच, आमची चिंतना जावं दी जेजूची आनी तुजी। नमान मोरे कृपेन भरलोले सर्वस्व तुजे ताय आसा, ओस्तोऱ्या मदे तूं सदो आनी सदो तुजे कुशीचे फळ जेसू। भाग्यवंती मोरे देवाचे माये, आमा पाप्यां खाती विनोती कोर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार, आमेन। आमी मागतां तुज्या मोगाच्या जेसूक पातकां रोडटोली। नमान मोरे कृपेन भरलोले सर्वस्व तुजे ताय आसा, ओस्तोऱ्या मदे तूं सदो आनी सदो तुजे कुशीचे फळ जेसू। भाग्यवंती मोरे देवाचे माये, आमा पाप्यां खाती विनोती कोर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार, आमेन। आमी मागतां माये आमचे ताय तूं राव आनी आमकां तूं पाव। नमान मोरे कृपेन भरलोले सर्वस्व तुजे ताय आसा, ओस्तोऱ्या मदे तूं सदो आनी सदो तुजे कुशीचे फळ जेसू। भाग्यवंती मोरे देवाचे माये, आमा पाप्यां खाती विनोती कोर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार, आमेन। आमी मागतां आमचे खातीर तुज्या पुता लागीं माग आनी सोर्गींचे बाग फावो कोर। नमान मोरे कृपेन भरलोले सर्वस्व तुजे ताय आसा, ओस्तोऱ्या मदे तूं सदो आनी सदो तुजे कुशीचे फळ जेसू। भाग्यवंती मोरे देवाचे माये, आमा पाप्यां खाती विनोती कोर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार, आमेन। आमी मागतां माये तुजी मोसोत मागूंक आयल्यां, काकलुतीची नोदोर आमचेर गाव।
नमान मुरे कुरपेन बोलोले सर्वेस पो तु चेताय असा ओस्तोर्या मोदे तु सदो आनि सदो तुचे कुशचे फोर चेसु भाग्यवंती मोरे देवाचे माये आमा पाप्या खाती विनोती कोर आंता आनि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन आमी मागतांव पेटोय माये उजो जेजूच्या मोगाचो नमान मुरे कुरपेन बोलोले सर्वेस पो तुचे ताय असा ओस्तोर्या मोदे तु सदो आनि सदो तुचे कुशचे फोर चेसु भाग्यवंती मोरे देवाचे माये आमा पाप्या खाती विनोती कोर आता आनि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन आमी मागतांव माये गाल आमचेर तुझे बेरसांव तुझो धीर आदार आमी मागतांव नमान मुरे कुरपेन बोलोले सर्वेस पो तुझे ताय असा ओस्तोर्या मोदे तु सदो आनि सदो तुझे कुशचे फोर चेसु भाग्यवंती मोरे देवाचे माये आमा पाप्या खाती विनोती कोर आता आनि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन मोयमा बापा मोयमा पुता मोयमा पवित आत्म्या आदि आता आनि सदा सदांकाल आमेन ओ मोजा जेजू आमची पापा बोगोस एम कोणांतल्या उजांतली आमका निवार सगळ्या आत्म्या सर्वार वर अधिक करून तुझी काकूत चड गरज आसलेल्यांक दुसरो संतोषाचो मिस्टर आंकवार मोरी गोरबेस्त आसतना सांत इजाबेल आपल्या मावशे भयणीक भेट करूंक गेली आनी तिचे ताय 3 म्हयने रावली आमच्या बापा सोर्गींच्या तुजे नाव पवीत जाव तुजे रास आमकां यो तुजी कोशी सोर्गा जाता तोशी संसारांत जाव आमचो दिसपोटो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बोक्षितांव तशे आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार आमेन आमी मागतांव देवाचे माये बुजवण दी आमकां नमान मुरे कुरपेन बोलोले सर्वेस पो तुचे ताय असा ओस्तोर्या मोदे तु सदो आनि सदो तुचे कुशचे फोर चेसु भाग्यवंती मोरे देवाचे माये आमा पाप्या खाती विनोती कोर आता आनि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन आमी मागतांव माय राक आमकां पाव आमकां नमान मुरे कुरपेन बोलोले सर्वेस पो तुचे ताय असा ओस्तोर्या मोदे तु सदो आनि सदो तुचे कुशचे फोर चेसु भाग्यवंती मोरे देवाचे माये आमा पाप्या खाती विनोती कोर आता आनि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन आमी मागतांव माये तुझे दयाळ दिश्ट आमचेर घाल नमान मुरे कुरपेन बोलोले सर्वेस पो तुचे ताय असा ओस्तोर्या मोदे तु सदो आनि सदो तुचे कुशचे फोर चेसु भाग्यवंती मोरे देवाचे माये आमा पाप्या खाती विनोती कोर आता आनि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन आमी मागतांव सांडू नाका मरणाच्या वेळार
नमान मुरे कुरपेन बोलोले सर्वेस पो तुझे ताय असा ओस्तोर्या मदे तू सदो आनी सदो तुझे कुशचे फोर चेसो बागी वंती मुरे देवाचे माए आमा पाप्यां खाती विनोती कोर आंता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन आमी मागताव बावार्थ ना थोय बावार्थ वाडोय नमान मुरे कुरपेन बोलोले सर्वेस पो तुझे ताय असा ओस्तोर्या मदे तू सदो आनी सदो तुझे कुशचे फोर चेसो बागी वंती मुरे देवाचे माए आमा पाप्यां खाती विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन आमी मागताव पाड जाली बोई नव्यान फुलोय नमान मुरे कुरपेन बोलोले सर्वेस पो तुझे ताय असा ओस्तोर्या मदे तू सदो आनी सदो तुझे कुशचे फोर चेसो बागी वंती मोरे देवाचे माए आमा पाप्यां खाती विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन आमी मागताव जेसू ना थोय जेसू पावोय नमान मुरे कुरपेन बोलोले सर्वेस पो तुझे ताय असा ओस्तोर्या मदे तू सदो आनी सदो तुझे कुशचे फोर चेसो बागी वंती मोरे देवाचे माए आमा पाप्यां खाती विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन आमी मागताव सुकी जमीन पावसान पिसोय नमान मुरे कुरपेन बोलोले सर्वेस पो तुझे ताय असा ओस्तोर्या मदे तू सदो आनी सदो तुझे कुशचे फोर चेसो बागी वंती मोरे देवाचे माए आमा पाप्यां खाती विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन आमी मागताव दुखी जाल्यांक बुजवण दी नमान मुरे कुरपेन बोलोले सर्वेस पो तुझे ताय असा ओस्तोर्या मदे तू सदो आनी सदो तुझे कुशचे फोर चेसो बागी वंती मोरे देवाचे माए आमा पाप्यां खाती विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन आमी मागताव पाप रोट्टोल्यांक माफी फावो कोर नमान मुरे कुरपेन बोलोले सर्वेस पो तुझे ताय असा ओस्तोर्या मदे तू सदो आनी सदो तुझे कुशचे फोर चेसो बागी वंती मोरे देवाचे माए आमा पाप्यां खाती विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन मोयमा बापा मोयमा पुता मोयमा पवीत आत्म्या आदी आता आनी सदा सदांकाल आमेन ओ मोजा जेजू आमची पापां भोगोस एम कोणांतल्या उजांतली आमकां निवार सगळ्या अत्म्या सर्वार वर अदीक करून तुजी काकूत चड गरज आसलेल्यांक तिसरो संतोषाचो मिस्टर आंकवार मोरी बालका जेजूक बेल्या शारांत गुरवाच्या गोट्यान मनसाती मदे पुरसूत जाली आमच्या पापा सोर्गींच्या तुजे नाव पवीत जाव तुजे राज आमकां यो तुजी कोशी सर्गा जाता तोशी संसारांत जाव आमचो दिसपोटो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षितां
तोशे आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणे पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार आमेन आमी मागतां नेनार मनशाक जाणवाय माग नमान मुरे कुरपेन बोरलोले सर्वेस्पो तुचे ताय आसा ओस्तोऱ्या मदे तूं सदो आनी सदो तुचे कुशचे फोर जेसू भागीवंती मोरे देवाचे माये आमा पाप्यां खाती विनोती कोर आता आनी आमच्या मोरणाच्या वेळार आमेन आमी मागतां सोर्गींचो मारोग आमकां दाखोय नमान मुरे कुरपेन बोरलोले सर्वेस्पो तुचे ताय आसा ओस्तोऱ्या मदे तूं सदो आनी सदो तुचे कुशचे फोर जेसू भागीवंती मोरे देवाचे माये आमा पाप्यां खाती विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन आमी मागतां तुजें रूप बोगूंक दादोशी आमकां खोर नमान मुरे कुरपेन बोरलोले सर्वेस्पो तुचे ताय आसा ओस्तोऱ्या मदे तूं सदो आनी सदो तुचे कुशचे फोर जेसू भागीवंती मोरे देवाचे माये आमा पाप्यां खाती विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन आमी मागतां पिंडके पिंडकेंत काकलू दोया दाखोय नमान मुरे कुरपेन बोरलोले सर्वेस्पो तुचे ताय आसा ओस्तोऱ्या मदे तूं सदो आनी सदो तुचे कुशचे फोर जेसू भागीवंती मोरे देवाचे माये आमा पाप्यां खाती विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन आमी मागतां उगडास कोर माये आमच्या मेलेल्यांचो नमान मुरे कुरपेन बोरलोले सर्वेस्पो तुचे ताय आसा ओस्तोऱ्या मदे तूं सदो आनी सदो तुचे कुशचे फोर जेसू भागीवंती मोरे देवाचे माये आमा पाप्यां खाती विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन आमी मागतां कुरपेचो वांटो आमकां दी नमान मुरे कुरपेन बोरलोले सर्वेस्पो तुचे ताय आसा ओस्तोऱ्या मदे तूं सदो आनी सदो तुचे कुशचे फोर जेसू भागीवंती मोरे देवाचे माये आमा पाप्यां खाती विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन आमी तुका भेटयतां आमचे सुख तशें दूख नमान मुरे कुरपेन बोरलोले सर्वेस्पो तुचे ताय आसा ओस्तोऱ्या मदे तूं सदो आनी सदो तुचे कुशचे फोर जेसू भागीवंती मोरे देवाचे माये आमा पाप्यां खाती विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन आमचो वावर आमचे कोश्ट आमचे उस्खे आनी आमच्यो असक्तायो लेगून नमान मुरे कुरपेन बोरलोले सर्वेस्पो तुचे ताय आसा ओस्तोऱ्या मदे तूं सदो आनी सदो तुचे कुशचे फोर जेसू भागीवंती मोरे देवाचे माये आमा पाप्यां खाती विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन आनी एक पावट हो आमचो गोराबो तुका दितां
नमान मुरे कुरपेन बोलोले सर्वेस्पो तुझे ताय असा ओस्तोर्या मोदे तू सदो आनि सदो तुझे कुशचे फोर चेसु बागी वंती मोरे देवाचे माये आमा पाप्या खाती विनोती कोर आंता आनि आमच्या मोरनाच्या वेळार आमेन ह्या गोराब्यांतल्या एका एका वांगड्यांची आयज तुझ्या खारसांक आमी बेट करतां नमान मुरे कुरपेन बोलोले सर्वेस्पो तुझे ताय आसा ओस्तोर्या मोदे तू सदो आनी सदो तुझे कुशचे फोर चेसू बागीवंती मोरे देवाचे माये आमा पाप्या खाती विनोती कोर आंता आनी आमच्या मोरनाच्या वेळार आमेन मोयमा बापा मोयमा पुता मोयमा पवित आत्म्या आदि आता आनी सदा सदांकाल आमेन ओ मोजा जेजू आमची पातकां बोगोस एम कोणांतल्या उजांतली आमकां निवार सगळ्या अत्म्या सरकार वर अधिक करून तुझी काकूत चड गरज आसलेल्या चौथो संतोषाचो मिस्तेर आंकवार मोरयेन बालका जेजूक वेलो आनी भेटयलो देव तेंपलान आनी ताका सासिमाच्या हातान दिलो आमच्या बापा सोर्गीच्या तुजे नाव पवीत जावं तुजे राज आमकां यो तुजी कोशी सोर्गा जाता तोशी संवसारान जावं आमचो दिसपोटो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बोक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार आमेन आमी मागतां जेजू ही आमची बेट तूं मानून घे हे गौर सदांच तुजे मंदीर खोर नमान मुरे कुरपेन बोलोले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा ओस्तोर्या मोदे तू सदो आनी सदो तुजे कुशचे फोर चेसू बागीवंती मोरे देवाचे माये आमा पाप्या खाती विनोती कोर आंता आनी आमच्या मोरनाच्या वेळार आमेन आमी मागतां आमचे हे गौर एक मागण्याचे गौर जावं दे नमान मुरे कुरपेन बोलोले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा ओस्तोर्या मोदे तू सदो आनी सदो तुजे कुशचे फोर चेसू बागीवंती मोरे देवाचे माये आमा पाप्या खाती विनोती कोर आंता आनी आमच्या मोरनाच्या वेळार आमेन आमी मागतां आमचे हे गौर प्रिती मोगाचे आनी एकामेकाचे सेवेचे गौर जावं दे नमान मुरे कुरपेन बोलोले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा ओस्तोर्या मोदे तू सदो आनी सदो तुजे कुशचे फोर चेसू बागीवंती मोरे देवाचे माये आमा पाप्या खाती विनोती कोर आंता आनी आमच्या मोरनाच्या वेळार आमेन आमी मागतां ह्या गोरांतलो राग पयस कर एकामेकाक बोगसूंक आमकां शिकोय नमान मुरे कुरपेन बोलोले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा ओस्तोर्या मोदे तू सदो आनी सदो तुजे कुशचे फोर चेसू बागीवंती मोरे देवाचे माये आमा पाप्या खाती विनोती कोर
आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन आमी मागतां आमका तुझे पूत दुवो खोल नमान मोरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पो तुझे ताय आसा ओस्तोऱ्या मदे तू सदो आनी सदो तुझे कुशचे फोर जेसू भाग्यवंती मोरे देवाचे माये आमा पाप्यां खाती विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन आमी मागतां आमका पवित्र आत्म्यांची देणी घेवंक तयार कोर नमान मोरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पो तुझे ताय आसा ओस्तोऱ्या मदे तू सदो आनी सदो तुझे कुशचे फोर जेसू भाग्यवंती मोरे देवाचे माये आमा पाप्यां खाती विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन आमी मागतां आमच्या घराब्यांतले सगळे वायट पयस कोर नमान मोरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पो तुझे ताय आसा ओस्तोऱ्या मदे तू सदो आनी सदो तुझे कुशचे फोर जेसू भाग्यवंती मोरे देवाचे माये आमा पाप्यां खाती विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन आमी मागतां कोणाचोच राग वो दुस्मानकाय आसा जाल्यार ती सोंपोवंक ह्या गोराब्याच्या वांगड्याक बोल दी नमान मोरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पो तुझे ताय आसा ओस्तोऱ्या मदे तू सदो आनी सदो तुझे कुशचे फोर जेसू भाग्यवंती मोरे देवाचे माये आमा पाप्यां खाती विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन आमी मागतां आमच्या ह्या घरांतली भुरगीं पिरायेन गिन्यानान आनी गुणांनी वाडोंक तूं तांकां आदार दी नमान मोरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पो तुझे ताय आसा ओस्तोऱ्या मदे तू सदो आनी सदो तुझे कुशचे फोर जेसू भाग्यवंती मोरे देवाचे माये आमा पाप्यां खाती विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन आमी मागतां आपल्या आवय बापायन ही भुरगीं खावती रावशी खोर आनी तांच्या उतरा पोरमोणे चलोवशी खोर नमान मोरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पो तुझे ताय आसा ओस्तोऱ्या मदे तू सदो आनी सदो तुझे कुशचे फोर जेसू भाग्यवंती मोरे देवाचे माये आमा पाप्यां खाती विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन मोयमा बापा मोयमा पुता मोयमा पवित आत्म्या आदी आता आनी सदा सदांकाल आमेन ओ मोजा जेजू आमची पातकां भोगोस एम कोणांतल्या उजांतली आमकां निवार सगळ्या अत्म्या सर्गार वर अदीक करून तुझी काकू चड गरज आसलेल्यांक पांचवो संतोशाचो मिस्टेर पोरबेच्या दिसा सांडल्या उपरांत तीन दिसांनी बालक जेजू देव टेंपलांत मेवलो आमच्या बापा स्वर्गींच्या तुजे नाव पवित जाव तुजे राज आमकां येव तुजी कोशी सर्गा जाता तशी संवसारांत जाव
आमचो दिसपटो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बोक्षितां तशे आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार आमेन। आमी मागतां आपलीं भुरगीं चुकता तेन्ना तांकां शिटकावूंक आनी बोऱ्या मार्गार हाडूंक तीं जाणो जावं। नमान मोरे कृपेन भरलोले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा ओस्तोऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजे कुशीचे फळ जेजू। भाग्यवंती मोरे देवाचे माये आमा पाप्यां खाती विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन। आमी मागतां आमच्या घराब्यांतल्या जाणट्यांचेर आनी पिडेस्तांचेर तूं नदर घाल। नमान मोरे कृपेन भरलोले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा ओस्तोऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजे कुशीचे फळ जेजू। भाग्यवंती मोरे देवाचे माये आमा पाप्यां खाती विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन। आमी मागतां आपले पिडे वरवीं तीं भाग्यवंत जावं पावूं। नमान मोरे कृपेन भरलोले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा ओस्तोऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजे कुशीचे फळ जेजू। भाग्यवंती मोरे देवाचे माये आमा पाप्यां खाती विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन। आमी मागतां आपले पिडेंत लेगून देव तांच्या संगाता आसा म्हूण तांकां शिकोय। नमान मोरे कृपेन भरलोले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा ओस्तोऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजे कुशीचे फळ जेजू। भाग्यवंती मोरे देवाचे माये आमा पाप्यां खाती विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन। आमी मागतां भायल्या गांवांनी वावर करतल्यांक आमचे गोरच्यांक तूंच राख आनी सांबाळ। नमान मोरे कृपेन भरलोले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा ओस्तोऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजे कुशीचे फळ जेजू। भाग्यवंती मोरे देवाचे माये आमा पाप्यां खाती विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन। आमी मागतां तांकां बोरी भलायकी दी पिडा पयस कोर। नमान मोरे कृपेन भरलोले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा ओस्तोऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजे कुशीचे फळ जेजू। भाग्यवंती मोरे देवाचे माये आमा पाप्यां खाती विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन। आमी मागतां तांकां सदांच देवाच्या आनी पेल्याच्या मोगान वाडोंक आदार दी। नमान मोरे कृपेन भरलोले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा ओस्तोऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजे कुशीचे फळ जेजू। भाग्यवंती मोरे देवाचे माये आमा पाप्यां खाती विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन। आमी मागतां आनी एक दीस तांकां परत आमचे मदें हाडून आमकां सगळ्यांक खुशाल कोर।
नमान मुरे कुरपेन बोलोले सर्वेस पो तुझे ताय असा ओस्तोर्या मोदे तू सदो आनि सदो तुझे कुशचे फोर चेसु बागी वंती मोरे देवाचे माई आमा पाप्यां खाती विनोती कोर आंता आनि आमच्या मोरनाच्या वेळार आमेन आमी मागताऊ बापाक सदांच दिनवासोंक आमका शिंकोय माई नमान मुरे कुरपेन बोलोले सर्वेस पो तुझे ताय असा ओस्तोर्या मोदे तू सदो आनि सदो तुझे कुशचे फोर चेसु बागी वंती मोरे देवाचे माई आमा पाप्यां खाती विनोती कोर आंता आनि आमच्या मोरनाच्या वेळार आमेन आमी मागताऊ तुझ्या पुताची मोगाची आज्ञा सांभाळूंक आमका आदार दी नमान मुरे कुरपेन बोलोले सर्वेस पो तुझे ताय असा ओस्तोर्या मोदे तू सदो आनि सदो तुझे कुशचे फोर चेसु बागी वंती मोरे देवाचे माई आमा पाप्यां खाती विनोती कोर आंता आनि आमच्या मोरनाच्या वेळार आमेन मोयमा बापा मोयमा पुता मोयमा पवीत आत्म्या आदि आता आनि सदा सदांकाल आमेन ओ मोजा जेजू आमची पातका भोगोस एम कोणांतल्या उजांतली आमका निवार सोगल्या अत्म्या सरकार वर ओदी करून तुझी कातमूत चोड गरोस आसेल्यांक नमान राने काकलुतीचे माये तूंस गे आमचें जिवी अमृत आणि बर्मोंसो आमी परदेशी एवेची बालका तुका उलो मारताव ह्या दुखाच्या खोणांत सुस्का सोडून रुडोन करून माये तुका प्रार्थताव आमचे दयाल शरातीनी तुझी काकलुतीची नोदोर घाल तू कोणवाले आणि मोगाड दुलोब आंकवार मारे ह्या परदेसा उपरांत तुझो पूत जेजू आमकां दाखोय सायबिनीची लादायन सर्वेस्परा देवा आमची काकूत कोर ख्रिस्ता सुम्या आमची काकूत कोर सर्वेस्परा देवा आमची काकूत कोर ख्रिस्ता सुम्या आमका आयक ख्रिस्ता सुम्या दयान आमका आयक देवा सोर्गींच्या बापा आमची काकूत कोर देवा पुत्रा संसाराच्या सडवंडारा आमची काकूत कोर देवा पवित आत्म्या आमची काकूत कोर पवित ऋत्वेच्या एकल्याच देवा आमची काकूत कोर बागीवंती मोरे आमचे पासून माग बागीवन देवाचे माये आमचे पासून माग बागीवंती अंकवारींचे अंकवारी आमचे पासून माग ख्रिस्ताचे माये आमचे पासून माग पवित्र सोबेचे माये आमचे पासून माग दियो कुरपेचे माये आमचे पासून माग बो नितोड माये आमचे पासून माग बो निर्मोड माये आमचे पासून माग बोक्स्तोन असलेले माये आमचे पासून माग बोस्टोन असलेले माये आमचे पासून माग
खोत लागोंग नसलेले माये अमचे पसुन माग मोगाड माये अमचे पसुन माग ओजापांचे माये अमचे पसुन माग बोरे बुदीचे माये अमचे पसुन माग रोचनाराचे माये अमचे पसुन माग सर्वंडाराचे माये अमचे पसुन माग बोशाने अंक्वारी अमचे पसुन माग मान फावो असलेले अंक्वारी अमचे पसुन माग ओनोट फावो असलोले अंक्वारी अमचे पसुन माग पोद्वेदार अंक्वारी अमचे पसुन माग काकुत्सार अंक्वारी अमचे पसुन माग विश्वाशी अंक्वारी अमचे पसुन माग नीताईचा आर्श्या अमचे पसुन माग जानवाईचा ठिकाना अमचे पसुन माग आमच्या संतोषाचा प्रस्तावा अमचे पसुन माग दियो कृपेच्या आयदोना अमचे पसुन माग मानाच्या आयदोना अमचे पसुन माग उत्तम देवसावांच्या आयदोना अमचे पसुन माग गुटाच्या रोजा अमचे पसुन माग दाविदाचे तोरी अमचे पसुन माग मार्फिनचे तोरी अमचे पसुन माग बंगाराच्या घोरा अमचे पसुन माग एकवटाच्या आर्का अमचे पसुन माग स्वर्गींच्या दारवंट्या अमचे पसुन माग फांतिया वेल्या नोकेत्रा अमचे पसुन माग पीडे वंताचे बोलायके अमचे पसुन माग पातक्यांच्या आश्रया अमचे पसुन माग दुखेस्तांचे बुजवंडारे अमचे पसुन माग क्रिस्तवांचे आलाशिर्या अमचे पसुन माग बोडव्यांचे राणे अमचे पसुन माग पात्री अर्कांचे राणे अमचे पसुन माग प्रोफेतांचे राणे अमचे पसुन माग अपोस्लांचे राणे अमचे पसुन माग मार्टिरींचे राणे अमचे पसुन माग कॉन्फेसरांचे राणे अमचे पसुन माग अंक्वारींचे राणे अमचे पसुन माग सोगल्या भक्तांचे राणे अमचे पसुन माग स्वयंबाच्या खोताबीने गर्ब सांभाळलेले राणे अमचे पसुन माग कुडी आत्म्या सोयीत सरकार वेलेले राणे अमचे पसुन माग बो पवित रुजायचे राणे अमचे पसुन माग सवस्तायचे राणे अमचे पसुन माग देवाचे शेले संसाराची पातका काटेले आमका भोगोस साहेबा देवाचे शेले संसाराची पातका काटेले दयान आमका आयक साहेबा देवाचे शेले संसाराची पातका काटेले आमची काकूत कोर विनोती कोर आमच्या पासत देवाचे भाग्यवंत मारे जेसून बसायले ते आमका फावो जाऊच्याक प्रार्थुया
देवा एकल्यास तुझ्या पुतान आपल्या जीविता मरणा आणि जीवतपणा वरवीं आमकां शासनाच्या सुखाचो मुकुट सोडलो. भाग्यवंती आंकवार मोरेचे भोव पवित्र रुजायचे मिस्तेर आमी नियाळटा. तांणी तातूंत आटापलेले आसा ताची देख घेवची आनी बसायलेले आसा ते तांकां मेळोशें कोर म्हूण मागता. त्याच आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं अशें जावं. देवाचो आदार आसून सदांकाल आमचे ताय अशें जावं. सायबिनीक मागणें उगडास कोर बो कोणवाले आंकवार मारे तुजो आदार मागतल्यांक आनी तुजी मोजोद सोदतल्यांक. तुवें पाठ बोडल्या म्हूण केन्नाच आयकूंक ना. ये आंकवारींचे आंकवारी त्याच पासत बरवश्यान तुजे आदीं म्हाका घालता. देवाच्या पुताचे माये म्हज्या मागण्यांची बेपरवा करूं नाका. पूण दया करून ती आयकून घे आनी फळादी कोर. आमेन. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवीन आमेन.